भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। कीर्तन 130:8 ओळी 1 मोगाचनो वर्साचो 11 दीस आनी म्हयन्याचो 11 दीस आमी सगळ्या वर्सां आनी ह्या डिसेंबरान देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या सरोपकाराक काळजांत अर्घ दिवन म्हणया सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता। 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 तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता। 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 तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा। तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा। तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुझ्या नावाक हांव अर्घ दिता। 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 कित्याक तुझे नाव आनी तुझे उतार कित्याक तुझे नाव आनी तुझे उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय। सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय। ह्या वर्सा आमकां जायते देवाचे उतर मेळ्ळा। देवाचे उतर बळवंत जाल्या। देवाच्या उतरा द्वारी जायती अद्भुत अजापां आमच्या जिवितान घडला आनी म्हणया कित्याक तुझे नाव आनी तुझे उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय। कित्याक तुझे नाव आनी तुझे उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय। सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता। सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता। आमची जबाब सगळे सांगता म्हणया सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता। ह्या वर्सा तुवें केल्ल्या सर उपकारा खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ तुवें केल्या अद्भुत आनी अजापा खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका बरी भलायकी तुवें म्हाका प्राप्त केल्ल्या खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका वायट तावन तुवें म्हाका निवारल्या खातीर सर्वेस्परा
सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका मारेकार पिडेंत जावन तुवें म्हाका सोडयल्ल्या खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सांकळेक सांपडटा त्या सांकळेंत तुवें म्हाका निवारल्या खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका आमच्या भितर मनोबे थंड इरारे बेजारे पयस केल्ल्या खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका एक निर्मळ काळीस तुवें आमकां रचून दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका तुज्या मीतमेरनांतल्या मोगान तुवें आमकां वेंगयल्ल्या खातीर सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका तुवें केल्ल्या सर उपकाराक आमी काळजांतून अर्घ दिता सुम्या सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिता या सकाळीच्या वेळा गायनाद्वारेच तुका सुम्या वर्ग दिता म्हणून त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया वाकण्या दिनवास्या म्हज्या मोगाच्या न्हू हांव फाटल्या 4.5 वर्सां पळयता लाखांनी हजारांनी टेस्टमोन्यो कित्याक तुमी देवाक अर्घ दिवंक शिकल्या कित्याक देवाचे तर वसल्या द्वारी देवाचे तर परतून परतून म्हणल्या द्वारी तुमीच तुमचे वॉइस रेकॉर्ड टेस्टमोनी तुमी कितल्यो धाडला म्हळ्यार अर्घ दिवचे या उपकार आटोवचे वर्ते मनोभाव तुमच्या काळजांत आसा आनी देवान ते वर्ते देणे तुमकां दिला त्या खातीर देवाक अर्घ दिवया कित्याक की हांव पळोवन आसा 4.5 वर्सां जावन कितल्यो टेस्टमोनी तुमी धाडना आसा कितल्यो टेस्टमोन्यो कितें सगळें तुमी जिवितांत घडलां बरेपण लाभयलां तुम्ही म्हणले एक म्हाका आपुरबायेचे उतार जावन आसा ते म्हणटात केदाळी देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे ते परतून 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 उसारले येवकरी सदें भाग्यतले येवकरी दैवी सगत म्हज्या काळजान वळोन येयली मात्र न्ही त्याच उतराद्वारी म्हाका सुटका आनी चडवण मेळ्ळा म्हाकाचे न्हू ह्या वर्सा कितें सगळें देवान आमच्या जिवितान बरेपण लाभयलां जायते उपकार आमकां ताणें केला जायते अद्भुत अचपा आमच्या जिवितान घडला ह्या सर उपकाराक आमी सगळे तुका सुम्या हांव अर्घ दिता म्हणून काळजांत हांव ते जेजू अर्घ दिवया वाकण्या आनी दिनवासिया सौम्या हांव अर्घ दिता तुजी कृत्यांनी येता तुजो दैवीक तुजो दैवीक मोग परगट करता तुका सुम्या तुका सदा सरसून आवडटा तुका सुम्या जाव अर्घ दिता तुका सौम्या हांव अर्घ दिता वय सुम्या तुवें आमच्या मदें केल्ल्या विचित्र कामा खातीर कृत्यांनी येता तुज्या दैवीक मोगा खातीर तुझ्या वर्त काकुती खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता फारात एवढे म्हणया तुका सुम्या वर्ग दिता तुवें केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर अर्घ दिता तुज्या दैवीक मोगान म्हाका भरल्या खातीर तुका सदा नावडता तुका फुला फुला वय सुम्या वखणटात तुका मनशा परत म्हणया नावडता तुका नावडटात तुका फुला फुला वाकणठाव वखणटात तुका मनशा परत म्हणया नावडता तुका कित्याक तुवें केलो उपकार खातीर तुका फुला फुला वाकणठाव तुका वखणटात तुका मनशा रसनार तू एकलो सुम्या रसनार तू रसना हांव परत रसनार तू रसना हांव परत म्हणे रसनार तू रसना हांव तुझे नाव पवित्र जावं गावान तुझे नाव पवित्र जावं तुझे नाव पवित्र जावं गावान तुझे नाव पवित्र जावं तुझे नाव पवित्र जावं गावान तुझे नाव पवित्र जावं तुझे नाव पवित्र जावं गावान तुका सौम्या तुका सौम्या हांव अर्घ दिता अर्घ तुका बापा अर्घ तुका जेजू अर्घ तुका पवित्र आत्म्या तुवें केल्ले सर्व करा काळजांत आमी अर्घ दिता वाकणटाव दिनवासता विश्वासी देव तूं जावन आसाय काकूदार आनी मोगाळ तूं जावन आसाय तुज्या अद्भुता खातीर अचापा खातीर विश्वासी मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासता तुका आमी दिनवासता जेजू कृत्यांनी
वैसम्य जेजू तुझो दैविक मोग प्रगट करता तुका सदा ससून आवडता तुका सदा ससून आवडता तुका सदा आवडता हालेलुया हालेलुया अर्गा महिमा वाकाणी स्तुती होगळा तुझ्यातच तो देव दुसरो ना तू आमचो आसरो बरवसो जीवदाता तूच आमचो दैविक देव जावन आसाय हर एक दीस त्या भुरग्यांचे तू करपा देवान आसाय आमचे नांव तुझ्या हाताच्या तळटाचेर कांतयला तुझ्या विश्वासी मोगान तू आमकां बोरनास रात आनी दीस बापा 2024 वर्त अद्भुत अचपान तुवें आमकां भरलाय त्या तुझ्या मोगाक तुका मेहरगा दिता वाकणटा देनवासता अर्गा स्तुती वगळा पदवी महिमा आराधना तुझ्या तसं दुसरं देव सुना तू आमच्या मुखलान गेले दोंगर समतोल केले काश्याची दराची पूर केले लोकडाचे आडमे मोडून उडयले आपले उतार धाडून तुवें तुझ्या भुरग्यांक बऱ्या पाडला पयले त्याक तुका मेहरगा दिता वाकणटा देनवासता अर्गा तुका महिमा तुका वाकणी तुका हालेलुया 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 प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया अर्गा महिमा बापा तुझ्या वर्त्या मोगा जेजू तुझ्या अपरित मोगा आम्ही तुका अर्गा दिता हालेलुया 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 विश्वासी मोगान तू आमकां भरल्या खातीर वी प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया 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 मोगाळी माये सगळे वरस सगळो म्हयनो आमकां तुवें राखून वेले माये आमच्या मोगाच्या सदा भक्तानो आंज पुडवेनो देव दितानो आमच्या खातीर मागून आमच्या सांगात तुमी रावल्यात ते भक्तीपणान आमी मोरये मागीर उडासकान ह्या वर्साच्या क्रेक आसतना आमी ताका नमान भेटून म्हणया आमी नमान मोरये गोरप्यान भरलेले समी तुजे सांगाता strength Sudev and strength for the Jesus भाग्यवंती मोरये देवाचे माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन म्हज्या मोगाचेनो ह्या वर्साचो 11 दीस जावन आसा म्हज्या मोगाचेनो हर एक नवे वर्स डिसेंबराच्या 31 जावन जानेवारीचे 1 तारीख आमकां जाण एकल्यांक कळ्ळें जानेवारीची 1 तारीख आमी अपूर्वे नवे वर्स आमी आचरण करता नवे वर्स म्हज्या मोगाचेनो नवो दीस हर एक दीस नवे आमच्या काळजाच्या बदलावण्यात सुरू जावंक जाय त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो ह्या वर्साक देवाक आमी अर्घ दिता आसतना जायती बदलावण त्या देवान आमच्या जिवितांत जावं पुरो जानेवारीची 1 तारीखच न्हय त्या मागीर रितीद्वारे मागण्याद्वारे जावं देवाची उतर खंयची आमकां मेळ्ळ्या द्वारे आमच्या भितर जायती बदलावण घडला ही सगळी देवाची कृपा म्हाका उडास आसा जुनाच्या म्हयन्यात खंयच्या एका तारीखेर एक व्यक्ती बँड्रमा मेळोंक आयिल्ल्या वेळार सिर्फ ती व्यक्ती म्हणा लागली की हांव अर्घा दिवंक आयला हांव तुजें मागणें जेन्ना सुरू जाल्लें त्या दिसा पळोवन आसा हांव केन्नाय बदलूं ना कोर्ट केस तशीच असते गवा लागी उलयनातले आपूण हे कठीण राग असतो दोगा जाणां भुरग्यां म्हज्या सांगात दवरले हर एक दीस आराधना आयकता हर एक दिसा मागण्यान भाग घेता हांव जुनाच्या मॅच एंडाक हांव आनी म्हजी भुरगीं हे पिकनीक स्पॉटान वचून दनपारच्या वेळार रेस्ट करता आसतना 3 ते 4 मागणे खंय आसतली हांव आयकता त्या दिसा आमी स्विमींग पुलांत आसल्या स्विमींग पुलांत 3 मागण्याचे 10 मिनटां पयले म्हज्या रुमाक गेली आपण आनी फ्रेश जावन 3 मागण्यान हांवें भाग घेतले आनी त्या दीस सगळे म्हजे फ्रेंड्स म्हणा लागली कित्याक तूं एकली धांवताय कित्याक आमी सगळे एन्जॉय करता आमी एन्जॉय करूंक आयिल्ले आमी हांगा मागणी आयकूंक न्हय ती म्हणा लागली त्या दीस हर एक दीस 3 ते 4 हांव मागणी आयकता हो म्हजो वेळ सुमयेक दिवं सो आनी हांव म्हज्यो सुमय दिताली तुमी एन्जॉय करा मागीर हांव जॉयन जाता म्हज्या मोगाचें न्हू पळया हे सॅक्रिफायस एक त्याग ह्यो मागणी आयकता तसो 1 वर्ड ऑफ गॉड फाटल्या 3.5-4 वर्सां मागणी आयकतली एक उतार तिच्या भितर अशें रिगले की तिच्या दोळांतल्या दुकां गळ्ळा आनी ती म्हणटा हे उतार कितल्याय पिढी हांवें आयकलां
कितल्या बी रिपीट केला तुमकां कळीत होल बायबलाची हर एक वर्ड ऑफ गॉड तुमकां कळीत आसा नवे म्हणलें कांयच ना हर एक फाटल्या वर्सां आयकता रिपीट करता बरोवन दवरला आतांय सेम वर्ड्स तुमी म्हणटा ती म्हणटा हे उतर म्हणजे जिबेर आसा मात्र न्ही हर एक घडी ते उतर उसारला परत्यान म्हणलां हांवें जाल्यार त्या दिसा 3:20 सेम उतार येता आसतना म्हज्या काळजांत कितें लागल्या बरी जालें रोंबल्या बरी जालें सडनली म्हज्या जिवितांत कितें बरें घडलां सगळें म्हाका उडास आयलें आनी धीमी घाल दोळ्यांत ती दुकां घाल रडोंक हांवें सुरू केलें आनी म्हज्या घोवान कितें म्हणजे उपकार केला कितलो आदार दिलो आज जावं आमी सेपरेट आसा कोर्टान फायट करता त्या जाग्यार कितें आसता झगडला आसा हांव आनी म्हज्या भुरग्यांक दिना म्हणून चॅलेंज मारला आनी मात्र हांव तुका शिकयनासतना रावना म्हणला कोण ब्रदर एक वर्ड ऑफ गॉड कितल्या वर्सां राग दुस्मानकाय द्वेष हे वर्ड ऑफ गॉड परत्यान उसारला परत्यान आयकला हे वर्ड ऑफ गॉड म्हणजे जिबेर आसा हे वर्ड ऑफ गॉड हर एक कडेन उडा आसा त्याच वर्डान त्याच उतरान म्हजें काळीज बदलयलें तेच उतर उसारली रडली बसली आपूण कसलोन पडल्या बरी जालें कितें जालें म्हाका कळीत ना ब्रदर म्हजें पिकनीक बॅड गेलें म्हजें पिकनीक जालें पिकनीक आमी घरा आयले हांव घरा येवन परतून इगर्जे गेली सकाळ भितर बसली सोम्या म्हाका रायट वाड दाखय 3 दीस उपास करून मागले म्हज्या भुरग्यांक हांवें सांगलें आमच्या डॅडीची तुमच्या डॅडीचेर म्हाका राग आसा बट कितें घडलें सगळ्या भुरग्यांक तिणें एक्सप्लेन केलें आनी ती म्हणा लागली की जें कितें जालां आमी परतून राजी जाय भुरगीं संतोश पावली भुरगीं म्हण येस मम्मी म्हज्या मगाच्या न्हू ही भयण म्हणा लागली की हांव घोवाक फोन केलें आपयलें आमी राजी जाल्या आमी ताबर गेल्या एक रिट्रीट केल्या रिट्रीट उपरांत आमचें जिवीत आजुनी वर्तें बळवंत रितीन जाल्लें ब्रदर म्हाका कळीत ना देवान कशें म्हजें जिवीत बदलयलें त्या खातीर येवकरीची सकत सिर्फ त्या जेजूक उंड्याचेर पळोवन आसतना ते उंडो न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू ते जेजूचें मांस आमच्या काळजां बदलोवचें ही म्हणटा इतली वर्सां आराधना भाग घेताली इतली वर्सां मागणें आयकलां इतली वर्सां देवाचें परत्यान उसारला म्हजे भितर कांयच बदलाव जावना टायम वेळ घडी त्या वेळा तिने स्विमींग पुलान तिच्या फ्रेंड्स संग एन्जॉय करी येत असते सगळ्या भुरग्यां संग एन्जॉय करी येत असते ते तो टायम देवाचो वेळ देवाकच दिवचें म्हणून उठली फ्रेश जाली आनी परतून गेली आनी रुमांत बसून तिणें त्या सुम्या मुखार आपले काळीज उक्ती केले सदांच वेट करतलो तो जेजू पळया जायते फावटी आमी म्हणटा थोड्या फावटी आमच्या आमरेचो टायम केदाळ आसता जावं फुरो एक वेळ जेजू दिवंक आमी शिकाचे ती म्हणटा 3 ते 4 हर एक दीस देवाक दिवचो वेळ त्या दिसा एन्जॉयमेंटान ती हांवें म्हजो वेळ देवाक दिलो देवान तेजे काळीज पळयले देव त्या दीस राखून आसतो जावं फुरो आज 3 ते 4 म्हाका उलो मारता की ना की एन्जॉयमेंट आसा की कितेंय म्हण देव राखून आसतो जावं फुरो त्याच कडेन ती आयली जेजून तिचे काळीज स्पर्श केले एक संतोष जिवीत एक समाधानाचे जिवीत ह्या पूर्व जिवीत ही जीवन ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हज्या जिवितांत देवान केल्लो उपकार जावन आसा हो हांव बदलांतले मनीस कठोर मनीस कित्याक म्हणल्यार ताणें म्हज्या जिवितांत कितें केलां सगळें उडास दवरन एक खडपा बरी म्हजें काळीज करून घेतलें हांवें म्हणलें की देवा कितल्या बरें म्हणलां सोम्या तूं कितेंय विचार म्हजे भितरले कठोराचें काळीज मात्र हांव तुका दिना हांव ह्या विशयांत एक बदलना उरलें कितेंय करूं सांग वरां मागणें करता कितले उपास करता हे एक म्हज्यान जायना म्हज्या मोगाच्या न्हू आमचे भितर कितली गणितां अशेंच घडली ह्या वर्सा जाल्यार देवान आमचें काळीज मावाळूं ना गी देवान आमकां नितळ जिवीत दिवना गी पवित्र आत्म्या भरलेलें जिवीत दिवना कितें तुमच्या मुखार म्हळ्यार हांसो आसा जायच्या दिसा हांव पोर एका फंक्शनाक गेल्लो 2nd स्टेज कॅन्सर तिका तेगा जाणां भुरगीं आपुरबायेची भुरगीं बट ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर जेन्ना तुका हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळार तुवें सांगलें टेस्टमनी तुजी भुरगीं लागीं आसलीं तुज्या भुरग्यांनी चड मोग केलो जशें म्हाका आज कॅन्सर आयिल्ल्या वेळार म्हजी भुरगीं म्हजे लागीं आसा
म्हजो इतलो मोग करतात ती की तेच म्हाका उडयना आनी तिच्या मुखामुळे एक परसळ फांकून आसलो हांवें त्या भयणी पळयता आसतना सांगलें भये हे कॅन्सर तुवें जैत व्हरचें ना कित्याक तुज्या मुखामुळे परसळ आसा तो परसळ तो कंप्लिटली बऱ्यापण लाभयता कंप्लिटली दादोशी ती संतोष ती कांयच बगूंक ना कित्याक म्हळ्यार ती ऑलरेडी संतोशान आसा त्या खातीर उतार म्हणटा 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18 पळया 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18 इकडे वाचचे आमी सदांच कुशाल जाया कष्टान मात्र न्ही सेकंड स्टेज कॅन्सर आपुरबायचे त्या जाण चिडवा भुरगीं आसा तिका तिच्या मुखार परसळ कुशाल काय संतोष हांगा सांग पावल म्हणटा पळय इकडे वाचचे परतून सदांच कुशाली जाया सदांच कुशाली जाया कळन असताना मागा सदांच कुशाली जाया कळन असताना मागा या वर्सा सदांच कुशाल जाया येवच्या वर्सा खळन असताना मागा कितें करा कळन असताना मागा कितें करा कळन असताना उतार मागा मध्ये सदांच कुशाली जाया खळन असताना मागा सर गडितांनी देवाक अर्घा दिया सर्व गडितांनी देवाक अर्घ दिया सर्व गडितांनी देवाक अर्घ दिया बघा चनो कॅन्सर आयला जावं आम्ही आज कॅन्सर बरेपण लाभून घेतला आणि किती प्रॉब्लेम्स येताले ते इम्पॉर्टंट नाही सर्व गडितांनी देवाक अर्घा दिया क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत असल्या क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत असल्या तुमकां आणि म्हाका असल्या सगळ्यांक देव इतलेंच आशोन आसा सदांच कुशाल रवा आणि सर्व घडितां देवाक अर्घा दिते रवा पहिल्या इतिहासाच्या पुस्तकांत अविश्वास 16 वळी 30 आनी 4 म्हणटा की सर्वेस्पर अर्घा दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो विश्वासी मोग सासना थकता कित्याक ताचो विश्वासी मोग सस्नाक तक्ता कित्याक ताचो विश्वासी मोग सस्नाक तक्ता परतून आमकां म्हणटा साम 147 वर्स 12 and 13 सर्वेस्पराची स्तुती करा जेरुसलेमा तुझ्या देवाची स्तुती कर कित्याक सियोना कित्याक ताणें तुझ्या जिवितान महात कार्य केला आमेन म्हज्या मोगाचनो देवाक अर्घा दिवचो वेळ जावन आसा त्या खातीर आमी जण एकली कीर्तन साम 136 वर्स 1 थावन आमची जबाब जावन आसा सर्वेस्पर अर्घा दिया कित्याक तो बरो म्हणया आमी सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो परतून म्हणया आमी सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो देवाचे देव अर्घा दिया कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घा दिया कित्याक तो बरो धन्याच्या धन्य अर्घा दिया कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो एकलोसो असर्य करता कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो जाणवायन ताणें मळा ब्रसते कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो उदकाचे ताणें पृथ्वी स्थापीत केली कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो व्हड दिवे ताणें रचले कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो दीस चलोंक सूर्यो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो रात चलोंक चंद्र आनी नखेत्र कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो इजिप्तच्या मालगाड्या पुताक ताणें जिवीशी मारलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो इस्रायलाक ताच्या मदलो ताणें भायर काडलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो बळवंत हातांनी उबारले बावळ्यान कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो तांबडो दर्यो ताणें दोशी केलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो ताच्या मदल्या इस्रायलाक ताणें उतरयलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो ताणें फारेवेक ताच्या सैन्य सवे बडयलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो आपल्या परचेक अरण्यांतल्यान ताणें चलोवन वेलीत कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो व्हड रायसो ताणें संवार केलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो बलिष्ठ रायाक ताणें जिवीशी मारले कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो अमोरी तेचे राय सियोना कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो भाशणाच्या राया वोगा कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता सर्वेस्पराक
पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो तांचो देश ताणें दायज करून दिलो कित्याक तसो मोग ससना थकता सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो आपल्या सेवक इस्रायलाक दायज करून तो दिलो कित्याक तसो मोग ससना थकता सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक तसो मोग ससना थकता सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक तसो मोग ससना थकता सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो सगळ्या प्राणियांक तो पोसता कित्याक तसो मोग ससना थकता सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक तसो मोग ससना थकता सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो आमचे जिवित गेल्ल्या सर बरापणा खातीर त्या देवाक अर्घ दिवन म्हणया सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो हर एक वायटांतल्यान ताणें आमकां निवारल्या खातीर सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक बऱ्या तो बरो भलायकेन आनी गिन्यानांत आमकां वाडयल्ल्या खातीर सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो आमकां राखून आनी सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर सर्वेस पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो म्हज्या मगाचे न्हू हांगाची दोन टेस्टमनी आयकून त्या सर्वेस्पराक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो पूत शिक्षण जायतो वीक आसलो आनी ताणें पास जावचे खातीर बऱ्या मार्क्सान पास जावचे खातीर हांव कंटिन्यू ताचे खातीर मागून आसलें. सकाळीं दनपारां आनी संजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी देवाची उतरां रिपीट करून म्हज्या पुता खातीर हांवें मागलें. आतां आज्या पितरान म्हणलें बरी म्हज्या पुतान बऱ्या मार्क्सान पास जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या इस्कालाचें ऑडिटींग जावंक आसलें आनी तें ऑडिटींग बऱ्या तरान जाल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 40 वर्स 1. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली, तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उलयाक ताणें कान दिलो. एक भयण देवान तिच्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक एक वस्त्राची आंगड घालूंक जी म्हणली मस्त आशा आसली आनी सबार थरान ती प्रयत्न करनासलें. आमी कळनासतना सकाळीं दनपारां संजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत भाग घेवन आमी थंयसर मेळची उतरां रिपीट करनासल्यो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन आमी रिपीट करून भवार्थान मागून आसल्यो. देवान म्हजे धुवेचें सोपान पूर्ण केलें आनी सप्टेंबरच्या पयल्या हप्त्यांत देवान ताका एक बरें आंगड ओपन करूंक अवकाश करून दिलो देखून धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्घां दिता. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सौम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सस्नीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. मगाचे न्हू आमी देवाची उतराची जायती स्तुती केला वाकणला परतून आमी बसून आज म्हणची आनी 2 टेस्टमनी हांगा आसचीना. एंडाकस 4 टेस्टमनी आमी घालतले. विशेष आज सगळो दीस आमी देवाक गायता आसतना दनपार 3 ते 4 लायव्हच्या आराधनी आज देवाक अर्घ दिवचे जावन आसा. अनेक मांडावळ हर एकल्याके आज आमच्याच इगर्जेंत हर एका तुमच्या इगर्जेंत आराधन आसा. मागीर मिसाचें बलिदान आसा. जाफर 6 वरां सांजेर 10 वरां सांजेर जाफराती आराधन आसा. ते मिसाचें बलिदान आयचो एक दीस सगळ्या वर्सान देवान तुमच्या जिवितांत गेल्ल्या बऱ्यापणा खातीर तुमच्या इगर्जे वचून आराधना भाग घेवन सगळ्या वर्सां तुमच्या जिवितांत गेल्ल्या बऱ्यापणाक त्या येवकरिस्तान अर्घ दिवन आराधन करून मुखल्या वर्साच्या मिसान भाग घेवन मुखले वर्स एक आशिर्वादाचे बेसांवाचे कृपेचे जावं दी. तशेंच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे 1 तारीख फालांचो दीस जावन आसा. म्हज्या मगाचे न्हू फाल्यां दनपाराचें आराधन 2:45 to 4 o'clock पर्यंत आसता. 1 घंटो 15 मिनटां. म्हज्या मगाचे न्हू आराधनाचे सक्रामेंत 2:45 आमी भायर दवरतले. आराधनाचें गीत, टेस्टमनी, दैविक स्तुतीस, पेकोणीच्या मागणे तशें 21 दीस म्हज्या मगाचे न्हू एवकरिस्टीक मेरिकल 21 दीस खंय आसूं दी इवन आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवी सकत वर्साच्या पयल्या दिसा म्हयन्याच्या पयल्या दिसा ते जेजूची सकत आमी जाण एकले अनुभव करया. एनॉस केल्ल्या प्रमाणे म्हज्या मगाचे न्हू आयच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन 9:30 वरां तावन 12:30 वरां पर्यंत सेंट अँटोनी श्रायन केरेकट्टे तुमकां कळीत आसा. आज आमी अनाउन्स केला. तशेंच आज सकाळी 9:30 तावन 12:30 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी पवित्र विशेष आराधन पिडेस्तान गरजे मदतीर मागणे मागीर मिसाचें बलिदान 9
मैदान पर जेवणी आसतना हांव आनी पंगड आनी फादर सुनील त्या सुवातेर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान हे पुण्यक्षेत्रान जायती अद्भुताच्या पद तुमी पळयला इवन आयकला. या भाग घेवन आमी सुम्याक आराधन करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें ब्रेस्तार म्हज्या मोगाच्या ब्रेस्तारा विशेष मांडवळ बँड इश्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च 4 ब्रेस्तारा डेलिव्हरन्स सुटक्या खातीर मागणें सांजे 7 ते 9:15 पर्यंत. त्याच्या पयले कावन्सिलिंगाक हांव बसतलो. येय कोणाक येवंक मन आसा येया आनी सुमेचे सकत आमी अनुभव करया. फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल परतून म्हणटा फर्स्ट फ्रायडे म्हळ्यार वर्साचो पयलो शुक्रार म्हयन्याचो पयलो शुक्रार येया व्हडा संख्या. दोगां जाण डिकन सिल्वेस्टर डिकन एव्हरेस्ट हांव एंटायर टीम कावन्सिल मेंबर त्या सुवातेर चलोवन व्हरतले आनी वर्ती दैवी सगत आमी ह्या दिसा अनुभव करया. सकाळी 10 वरां 3 वरां पर्यंत उपास करून तांकां लागून उपास करण्या. थोडी लँग्वेज इंग्लीश आनी ट्रान्सलेटींग आसतली थोडी. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें आमी माग्या जण एकल्या खातीर ह्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार एक आशिर्वाद जावं दी. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या तरणाट्यांक विशेष मागण्या आसा सांगा एकामेकांक येया व्हडा संख्या. तशेंच म्हयन्याचो पयलो शेनवार परतून म्हणटा म्हयन्याचो पयलो शेनवार डिवायन कॉल रेटेड सेंटर मुल्की डिसेंबरचे 4 तारखेर सकाळी 9 वरां ते 3 वरां पर्यंत हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर फादर अब्राहम तशेंच फादर अनिल किरण आनी इतर याजक आमी त्या सुवातेर आसतले. आनी यूथ तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर विशेष आराधन आनी मागणें येया व्हडा संख्यान ह्याच जानेवारीच्या 4 तारखेर म्हज्या मोगाचें शेनवाराच्या दिसा आमी मेळया आनी सुमेच्या मोगाचो आमी अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पांयांक फ्रॅक्चर जाल्लें आनी म्हाका चलोवंक जायनासलें. वाकर घेवन इल्लोसो वेळ मात्र म्हाका चलोवंक जातालें आनी म्हज्या पांयान कठीण दूख आसतली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागलें. देवान म्हज्या पांयांक आतां बोळ दिल्या. आतां म्हाका चलोवंक जाता देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 97 वर्स 12. नितीवंत मनशानो सर्वेस्परातय संतोष बघा ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा. एंजेला डायस म्हणली एक बहीण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी सासूमाय हॉस्पिटलांत एडमीट जावंक सोदतालें आनी ताका टायमार बेड मेळनासलें. त्या वेळार दनपारच्या 3 ते 4 वरांचें आराधन चलतलें आनी ह्या डिवायन मर्सी मागणें चलतना दुसऱ्या खणा वेळार हांवें जेजू लागीं मागलें म्हज्या सासूमायक एक बेड बेगीचे बेगी फावो जावचे खातीर. आनी अजापितरान म्हणलें बरी 5वो खण अखेर जाता म्हणसर म्हज्या सासूमायक एक बेड हॉस्पिटलांत फावो जालें. अजापितरान हें देवान केल्ले खातीर हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 4. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता. एक बहीण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा सबार तेंपां थावन म्हाका कठीण कुंकली आसतली. कितले वखद केल्यार ती कुंकली गूण जावन नासतली. त्या देखून हांव जायते खंती नासली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून जेजू लागीं म्हजी कुंकली बरी जावचे खातीर हांवें मागलें. अजापितरान म्हणलें बरी म्हजी कुंकली आतां कंप्लिटली रावला आनी म्हाका बरी भलायकी देवान दिल्ले खातीर हांव काळजांत थावन देवाक अर्घ दितां. साम चॅप्टर 95 वर्स 7. कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सरवाची परजा ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो. एक बहीण गोवा थावन ताच्या गोवाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या घोवाक एक राती अचानक म्हणलें बरी वॉमिटींग स्टार्ट जालें आनी तकली घुंवंक सुरू जाली आनी आमी कितें करचें म्हण आमकां कळीत जावंक ना. आमी सकाळीं दनपारां सांजेर कळनासतना युट्यूबार येवच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन मागता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां आमी बरोवन दवरलीं. ती उतरां सगळीं आमकां उडासाक आयलीं. आमी हर एक देवाची उतरां दिमी घालून रिपीट करून जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. आनी थोड्याच वेळान अचानक म्हणलें बरी अजापितरान म्हजो घोव कंप्लिटली बरो जालो. इतले व्हड अजाप देवान आमच्या जिवितांत केल्ले खातीर आमी काळजांत थावन देवाक अर्घ दिता. साम चॅप्टर 136 वर्स 25. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. एक बहीण ताच्या जावेच्या पुताच्या जिवितांत तशेंच ताच्या धुवेच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
ती म्हणटा म्हज्या जावेच्या पुताक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी ताका हॉस्पिटलांत आमी एडमीट केल्या. डॉक्टरान सगळे तपासणी कर म्हणलें. ताचें हार्टबीट फास्ट आसा आनी ताका ट्रिटमेंट करी जाय म्हणून आमकां सांगलें. तशेंच म्हजे दुवेकी तवळ तवळ ताप येतलो. त्या वेळार सयत आमी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी ह्या दोगांय भुरग्यां खातीर कंटिन्युअसली आमी मागूंक सुरू केलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्यू रिपीट करून मागून आसल्या. आतां दोगीय भुरगीं बऱ्या भलायकेंत आसात आनी देवान तांकां दोगांयकी कंप्लिटली बरें केलां देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो.